नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार हांव गौरीश बावणकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. वाडट्यो चोरयो, गँग वॉर, दरोड्यांक लागून गोंयकार ना सुरक्षीत. केंद्रान गोंयचो कायदो आनी वेवस्था घेवची ताब्यांत. काँग्रेसीची मागणी. गुन्यांवांचेर आळबंद हाडपाक सरकार पुलिशेन आपणावची नवी स्ट्रॅटेजी, सांगता खासदार श्रीपाद नायक. सांकवाळ जुवारीनगर वाठारांतल्या स्क्रॅपयार्डाक लागलो उजो. वास्को आनी मडगांव उजो पालवी दळान उजो हाडलो नियंत्रणांत. सुदैवान जिवीत हानी टळ्ळी. जॉब स्कॅम प्रकरणात पुजा नायकान पुराव्या सयत करचे आरोप. बेश्टे वाऱ्यार मारचे न्हय फार, सांगता केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक. तिकेट नासतना रेल्वेन प्रवास करपी प्रवाशांकडल्यान कोंकण रेल्वेन वसूल केले 12.81 कोटी रुपया. कोंकण रेल्वेचे प्रादेशीक वेवस्थापक बबन घाडगेची माहिती. गोंया भायल्या लोकांनी केल्ल्या अतिक्रमणा आड उसगांव नाणूच वाठारांतल्या एसटी लोकांनी काडलो आवाज. बेकायदेशीर बांदकामाचेर करची खर कारवाय. 15 दिसां भितर कारवाय जाली ना जाल्यार करतले तीव्र आंदोलन, दिल्या शिटकावणी. इफ्फीच्या उक्तावण सुवाळ्या निमतान कला अकादमी ते दिवजा सर्कल मेरेनचो रस्तो 20 नोव्हेंबराक येरादारीक आसतलो बंद. येरादारी पुलीस निरीक्षक शिताकांत नायकान दिली माहिती. आनी आतां खबरो विस्तारांत. म्हजें घर घेवन गोंयभर भोंवलें म्हणून जायना. आयज गोंयकारांचीच घरां सुरक्षीत ना. वाडट्यो चोरयो, गँग वॉर, दरोडे, घुवळे वखदांचे वेव्हार आनी लँड माफियांक लागून गोंयकार सुरक्षीत ना. आनी हे प्रश्न हाताळपाक गोंयचो भाजप सरकार पुराय अपयशी थारला. केंद्रान हातून लक्ष घालून गोंयचो कायदो आनी सुवेवस्था आपल्या हातांत आपल्या ताब्यांत घेवचे म्हणून काँग्रेसीन मागणी केल्या. तशेंच राज्यपालान हे सरकार जे आसा ते बरखास्त करचे म्हणूनय काँग्रेस मागता. राज्यात दरोडे, चोरयो, घरफोडी, खून, तरणाट्याचेर हल्ले यासारकिल्ल्यो गुन्यांवकारी घडणुको वाडत आसात. गोंयांत पर्यटन हंगामाक आतां खंय तरी सुरवात जाता. तशेंच जायते सण उत्सव लागीं पावल्यात आनी एका वटेन गुन्यांवकारी घडणुकांचो आलेख वाडतच आसा. वाडट्या गुन्यांवांक लागून सुरक्षेचो प्रस्न निर्माण जाला अशें काँग्रेसीचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार उलयलो. राष्ट्रीय सुरक्षा कायदो लागू करून प्रस्न सुटावो जावचो ना अशें अमित पाटकार सांगता. केंद्रान हातून लक्ष घालून गोंयची कायदो वेवस्था आपल्या ताब्यांत घेवची म्हूण काँग्रेसीन मागणी केल्या. Goa is entering into the highest footfall period. आता काही दिसांनी इफी जावपाची आसा. फुडल्या म्हयन्यात सेंट फ्रांसीस झेवियराचे फिस्ट आसा. ताज्या उपरांत क्रिसमस येता. ताज्या उपरांत न्यू इयर येतलो. सो दिस इज द हायेस्ट फुटफॉल पिरियड वेअर मॅक्झिमम टुरिस्ट गोंयान येवपाचे आसा. आणि वो पीक टुरिझम सीझन. आता असल्या टायमाचेर मर्डर, डेकॉयटी, ड्रग रॅकेट्स, फाटल्या दिसांनी आमी पळयले बाउन्सर एसॉल्ट आणि लँड माफिया ह्या मोठ्या प्रमाणात वाडल्या. फक्त NSA लायलो म्हणून हे प्रॉब्लेम सॉल्व जायना. आणि जेन्ना NSA एक सरकार लायता तेन्ना इट शोज that the entire governance system is broken and collapsed. म्हणजे घर घेऊन तुम्ही गोंयभर भोंवले म्हणून जावचे ना, कित्याक आज गोंयकाराचे घर सुरक्षीत ना. म्हाका दिसता आज टायम आयिल्लो आसा की आज सेंट्रल गव्हर्नमेंटान खंय तरी आज स्टेप इन जावचें पडटलें, कित्याक स्टेट गव्हर्नमेंटाचो कंट्रोल हो गेल्लो आसा. आमी ह्या देशाच्या गृहमंत्री श्री अमित शाह जीक आमी उलो मारता की तुवें इंटरफियर जावचें पडटलें. मजगतीं राज्यात जावपी दरोडे तशेंच हेर गुन्यांवांचेर आळाबंद हाडपाक तशेंच कायदो आनी सुवेवस्था तिगोवन दवरपा खातीर सरकार आनी गोंय पुलिशेन नवीन स्ट्रॅटेजी आपणावची अशें उत्तर गोंय खासदार श्रीपाद नायक सांगता. गोष्ट खरी आसा, ते जावनय हें सगळ्यांक दिसता. परंतु अशे पद्दतीची प्रकरणां गोंयांनी जावंक लागल्या ह्या संदर्भात तरी नवीन स्ट्रॅटेजी सरकारान आखची पडटली. कारण जे कोण ह्यो गोष्टी सगळे करतात, लोकांक त्रास दितात, तांची ताकद कितें तरी वाडिल्ल्या अशें म्हाका दिसता. आनी म्हणून सरकारान आनी पुलिशेन ह्या संदर्भात नवीन कितें तरी धोरणां म्हणजे ते हांगा गोंयान इतल्यो गोष्टी भितर सरूंकूच जायना.
एक स्ट्रॉंगली हे घेवचें पडटलें. हांव CMा कडेन रिक्वेस्ट केला. बायणा वास्को जाल्ल्या दरोड्याविशीं आदलो मंत्री जुजे फिलिप डिसोजान हुस्को उक्तायला. आपल्या 30 वर्साच्या राजकी कारकिर्दीत अशा तरेच्यो घडणुको घडूंक ना. एका फाटोफाट एक दरोडे जावप ही हुस्क्याची गजाल जावन आसा. अशा तरेच्यो घडणुको घडच्यो न्हय हाच्या खातीर रातची गस्त वाडोवची म्हूण जुजे फिलिप डिसोजान मागणी केल्या. आमच्या पॉलिटिकल कॅरियराचे 30 वर्सां जाली आमी आहा पॉलिटिकान आणि आमी जायते आमी 2 वर्सां एज अ मिनिस्टर 2 टर्म आमी मिनिस्टर म्हणून आसले आणि हांवें पळयलां जेन्ना आमी आसले तेन्ना आयज जे गोंया आयज आमचे चलता आयज जे आमचे गोंय कितें जालां ते फॉरेन्स एक आमकां चिंतपाक कशें हें जालां सरप्रायज कशें जालें आमी की आमच्या कॅरियर टायमार हे भाशेन केन्नाच जायना हाले आणि हेजेर हे भाशेन लोक म्हणटा तो सुसेगाद आसतालो पण आयज ह्या मार्मागोवा तालुकान आयज येदी व्हडली वेपन डेकॉयटी आयज जाल्या ही फॉरेन्स ही भिरांतेची गरज लोक आयज भिवून रावता लोकांक सेफ्टी ना केन्नाय आमी म्हणटाले दिसाचो लोक एक पाटी रस्त्यार भोंवपाक भितालो आता लोक रातचो घरांत न्हिदपाक भिता रावपाक भिता कित्याक लोकांक सेफ्टी ना सो ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता CMाक जाता जाल्यार हे हेजेर होम डिपार्टमेंटाचे हेजेर वो पुलिसांक आमच्या ज्यो आहा तेंचे मातशें वाडोय तेंका बरो स्ट्रीक दवर आणि तेंका बरें तुजें गायडन्स तेंका दिवन लोकांक सेफ कशें करपाचें तें सांग. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. सांकवाळ जुवारीनगर वाठारांतल्या स्क्रॅप यार्डाक उजो लागपाची घडणूक घडली. मेळिल्ली म्हायती प्रमाण बुधवारा फांतोडेचेर 4:45 वरांचेर ही उजो लागपाची घडणूक घडली. वास्को तशेंच मडगांवच्या उजो पालोवपी दळान वेळार येवन हो उजो नियंत्रणात हाडलो. सुदैवान ह्या घडणुकेंत कोणाकूच दुखापत जावंक ना. रात को 2 बजे तक लगा है, हमें मालूम नहीं था शॉर्ट सर्किट से हुआ कैसे हुआ वो मालूम नहीं है. सारे पकड़ ले हम लोग पूरा उसको साफ सफाई लगे पानी पिलाने में. क्या था यहाँ पे कितना गोडाउन था. ओके और कितने ऐसे एक ही है कि बहुत सारे यहाँ 3 है सर. हम लोग तो 5 बजे के लगभग पहुँचे यहाँ पे तो पता चला शॉर्ट सर्किट से ही हुआ. अभी एग्जैक्ट नहीं पता लेकिन जो बच्चे यहाँ रहते हैं लेबर उन लोग ने बोला कि भाई शॉर्ट सर्किट से ही हुआ है. क्या बेटा इधर तो वही सब रहता सब स्क्रैप का ही था. प्लास्टिक कोरोगेटेड बिस्लेरी बॉटल यही सब रहता. कितने स्क्रैप यार बहुत सारे हैं यहाँ पे सुने. लगभग 5 या 6 गोडाउन है सर. 5 या 6 पूरा जल गया सब जल गए जी. ऑलमोस्ट 0 हो गया कुछ बचा नहीं. सर ये कचरे बैठाइए. MPT कचरा ला के रखा है मनोहर का है. ठीक है. इसके आगे भी 10 अड्डे हैं ये टोटल खाली करवाइए. और ये अड्डा जल गया इसका कोई लिहाजा नहीं. इसके आगे कम से कम 20 अड्डा है ये टोटल खाली करवाइए इसको. ये अभी कितना बजे आग लगा. ये रात को 2 बजे. क्या क्या था यहाँ पे. इधर इवेंट का सामान था और कचरा था. स्क्रैप यार्ड भी थे. स्क्रैप यार्ड था इधर और ये थोड़ा इवेंट का माल. तो अभी इधर लोग रह रहे हैं घर भी है यहाँ पे. इधर घर है हमारा घर इधर है और लोग इधर है और इधर भी है. तो अभी कितना डर है इतना स्क्रैप यार्ड का. इधर 3-4 कुछ था 4. हाँ और एक इधर था और एक इवेंट का था. लेकिन कितना जल गया ऐसा लगता है आपको. अभी तो टोटल जल गया सर पूरा. 50च्या वयर स्क्रॅप यार्ड आसा. आमकां कॉल येयले म्हणून आमी येयले. पयले जाल्यार व्हडलो मेजर जाल्लो आसा आनी अंडर कंट्रोलाचेर आसा. आमी सगळ्यांची गाडी आपयल्ली आसा. आमची वास्कोची 2 आसा. शिपयार्डाची येवपाची आसा. मडगांवची पणजेची गाडी येयल्ली आसा. वेर्ण्याची येयल्ली आसा आनी जुवारीची गाडी येयल्ली आसा. ते सगळे स्क्रॅप यार्ड प्लास्टीक प्लाय सगळे आसा. एक सिलेंडर ब्लास्ट झाला म्हणून सिलेंडर 1-2 झाले. आम्ही बाकीचे आम्ही सिलेंडर पण सगळे बाहेर काढलेले. अराउंड 3:15 वास्को फायर सिस्टम कॉल येयले की स्क्रॅप यार्डाक जुवारीनगर हांगा उजो लागला. सो इमिडिएटली आमचो स्टेशन फायर हांगा टर्न आवट केलो आनी पळयता जाल्यार उज्याची इंटेन्सिटी व्हडली आसली. तेन्ना हांगा जवळ जवळ
अरावंड 7 ते 8 जी स्क्रॅप यार्ड्स आसा ती ऑलमोस्ट फायरान हे जाल्ली आसा, जळिल्ली आसा. आणि त्या खातीर आमी मागीर उदकाची इंटेन्सिटी पळोवन हेडक्वॉर्टर्स बेर्ना फायर स्टेशन, मार्गांव फायर स्टेशन, वास्को फायर स्टेशन ऑलरेडी आसले हाका. आणि जुवारी तेंची जी गाडी आसली फायर इंजीन आसली तांकांय कॉल आवट केले. आणि आमचे उजो कॉलप ऑलमोस्ट कंट्रोल केल्लो आसा आणि एक्सटिंग्विश करपाचो प्रयत्न चालू आसा. कारण एक्झॅक्टली चडसो जो मटेरियल इनवॉल्व आसा स्क्रॅप यार्डाचो इंडस्ट्रियल वेस्ट आसा त्या खातीर कळना भितर कितें आसा तें. धुंवर मातसो ब्लॅक फूट आउट चड येता. आमचे फायर फायटर्स उजो पालोवपाचें काम आमी चालू दवरला. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात पूजा नायकान पुराव्या सयत मंत्र्यांचेर आरोप करचे बेश्टेच वाऱ्यार फार मारचे न्हय अशें केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक सांगता. तशेंच पूजा कडेन पुरावे ना जाल्यार ताणें नार्को टेस्ट करची अशें श्रीपाद भाऊंचें म्हणणें. विषय राज्य सरकार आपल्या परीने हाताळटा आणि काही गोष्टी आमकां खबर आसा, काही गोष्टी आमकां खबर ना, कारण हांगा रावप जायना. डिटेलान आमी तातूंत वचून त्यामुळे रिएक्शन. बट तुमकां दिसता की अशी जावं शकता सगळं? ना गोष्टी जावना म्हणून हांवें सीएमानूय म्हटलां कोणी असो तो जो कल्पीत आहा ताका शिक्षेची जातली आनी जातली. मंत्र्याचें नांव घेवप बरोबर पळय ह्यो गोष्टी आतां कशें सांगू तुमकां, हांव कशें सांगू मंत्र्याचें नांव. सपोज मंत्री ताजे कडेन जर पुरावे आसा जाल्यार ताका सांगपाक त्या पुराव्या सकट सांगूंक जाय. ओके तोंडा येयले म्हणून कितेंय उलोवन तशें गोष्टी नार्को टेस्ट करचो म्हटल्यार तेंचे सपोज हेकडे पुरावे ना नार्को टेस्ट करचोच पडटलो. इजिदोर फर्नांडिसान गोवा फॉरवर्डांत प्रवेश केलो खरो, पूण ताच्या ह्या प्रवेशाचेर रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो मुखेली मनोज परब काय धादोशी दिशिल्ल्याचें दिसून येना. काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स हे तिनूय पक्ष एकठांय येवन ग्रँड ओपोजिशन अलायन्स म्हटल्यार महाआघाडी करपाचे आसा. जिल्लो पंचायत वेंचणुकेच्या पयलीं ही आघाडी जातली अशें कांय दिसना. पूण इजिदोराची GFP प्रवेशाचेर मनोजान घेतिल्ल्या भुमिकेक लागून आघाडी जावचे पयलींच तातूंत बिघाडी जातली काय अशी चिन्हां दिसतात. इजिदोर फेर्नांडिसान गोवा फॉरवर्डान प्रवेश केलो खरो, पूण इजिदोरान गोवा फॉरवर्डान केल्लो प्रवेश रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो मुखेली मनोज परबाक मातूय आवडूंक नाशिल्ल्याचें दिसून येता. हे विशीं मनोज परबान सोशल मिडियाचेर 3 पोस्ट केल्यात. ह्या तिनूय पोस्टात ताणें नांव घेनासतना बाण मारले. पूण हो बाण कोणाक जाल्यार गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायाक. मनोजान आपल्या पोस्टात म्हटलां, गोवा म्हटल्यारूच ग्रँड ओपोजिशन अलायन्सात फुटीरवाद्यांक सुवात ना. 2019 वर्सा इजिदोर काँग्रेसींतल्यान फुटून भाजपात आयिल्लो आनी आयज इजिदोरान गोवा फॉरवर्डान प्रवेश केला. इजिदोराच्या GFP प्रवेशा उपरांत RGPन घेतिल्ली भुमिका म्हत्वाची थारता, कित्याक तर जिल्लो पंचायत वेंचणुकेत काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्सान भाजपा आड आघाडी करपाचें थारायलां. रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो मुखेली मनोज परबान घेतिल्ले भुमिकेचेर गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान आपली भुमिका स्पश्ट केल्या. 2022ची विधानसभा वेंचणूक इजिदोरान अपक्ष म्हूण लढयल्ली. तशेंच भाजपा आड जे आमच्या वांगडा येतले तांकां सगळ्यांक घेवन फुडें वचपाची तयारी विजयान दाखयल्या. आयकात ताजें म्हणणें. आणि आयोगाला विजय आमचे मित्र पक्षांना फॅक्ट्स अँड फिगर्स स्पीक फॉर देमसेल्व्स. तो इंडिपेंडेंट बीजेपीला निवडून त्याला तिकीट देऊन आपण सांगते आहे कोणाला आमच्या शुभमा केलं कोणी काय केलं तुम्हाला बीजेपी बीजेपीला बाहेर सगळ्या तुम्ही इंडिपेंडेंट आहोत. आता तुम्ही आपल्या पक्षाला काँग्रेसला बाहेर सोडून सो डिफॅक्ट करा आम्ही केला आणि बीजेपीला बाहेर इंडिपेंडेंट घेता इलेक्शन जिखपाक आणि कॅन्डिडेट आमचो फाउंडर मेंबर क्लियर कट म्हणजे सोशल मिडियाचेर कितले पेज मारले जाल्यार हे पक्षाचे हे उत्तर आसताले प्रत्येक आम्ही पिक करून उत्तर ऐकून
इलेक्शन जिखपा खातीर बरे मनशाक एक करपाक जाय. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. कोकण रेल्वे तिकेट नासतना प्रवास करप्यांचेर खर कारवाय करपाक सुरू केल्या. एप्रिल ते सप्टेंबर 2025 ह्या काळात केल्ल्या 5493 चेकिंग ड्रायव्हात सुमार 1,82,781 प्रवाशांकडे तिकेट नाशिल्ल्यान बट्ट 12.81 कोटी रुपयाचो दंड वसूल केला. जाल्यार ऑक्टोबर ह्या एकाच म्हयन्यात 920 चेकिंग ह्या ड्रायव्हात 42,645 प्रवाशांकडल्यान सुमार 2.40 कोटी रुपया दंड वसूल केला, अशी माहिती कोकण रेल्वेचे प्रादेशीक व्यवस्थापक बबन घाटगे हांणी दिल्या. Konkan Railway has intensified ticket checking drives across its network, and drives are being conducted at station as well as in running trains. And this is basically to curb the ticketless travel and to ensure a safe, orderly, and comfortable travel experience to our esteemed passengers. From April 2025 to September 2025, total 5,493 drives were conducted, in which 1,82,700 cases of unauthorized illegal travel were detected, and as a result we have collected a amount of rupees 12.81 crore towards railway fare and penalty. In October 2025 itself, 920 special checking drives were conducted, during which more than 42,000 unauthorized irregular travelers were detected. And in October 2025 alone, amount of 2.4 crore has been recovered towards fare and penalty. So Konkan Railway urges its esteemed passengers to buy an authorized legal ticket. When they enter the platform, they should buy a platform ticket. If they are traveling, they should have a valid journey ticket, so that the travel is more comfortable and safe. थळाव्यांच्या जमिनीचेर बिगर गोंयकारांनी केल्ल्या अतिक्रमणाचो उजगांव नाणुसच्या एसटी लोकांनी निशेध केला. बिगर गोंयकारांनी केल्ल्या बेकायदेशीर बांदकामाचेर कडक कारवाय करपाची मागणी तांच्यांनी केल्या. 15 दिसांत कारवाय जायना जाल्यार तीव्र आंदोलन करपाची शिटकावणी थळाव्यांनी दिल्या. जेव्हा पाऊल माय साहेबांनी आज गोंयची माया तूं आनी ह्या पुरसांग तांजेता व्हड व्हडी गाड्यो आसा ह्या माडाची रस्ता मुमचे आसता आनी थंयच मजा वता बोंडला चिद्दा आनी पांज्याच्या मारवा आनी जस्ट माय आनी सातया म्हणटा आनी बाबा तळेकरा आनी एक कितें जालां एक कितें घडलां जेन्ना आमी सांगूंक शकना आनी येयल्ली आमची वाटू वयता थंय पळय आनी ती तोंडणी करता आमी आनी हे साप्यामळ म्हण आसले ते तेंच्यांनी आडोवन दवरला आनी आमकां कितेंच तेंच्यांनी हे दवरना आनी सगळें आयज घुमला तेंच्यांनी इकून खाल्ला आनी ते आतां आयज ते तळेकरा बाबा तुज्या पांय कडेन पावले पळय आनी आयज आमी चिंतला की हे आमकां हें मेळोवन दिवचें म्हणचे आमी तुजे कडेन तळ्या कडेन मागता तळ्या बाबा आनी हे कितें तांकां ह्या जाग्यार आनी ज्या जाग्यार आमी कितें काम करूंक वयतले आनी कसलीय आमकां अडी येवची न्हू अशें तरेन हें तांकां आनी हे घरा बांदून रावला हे जाग्यार आनी आयज संडास बांदून टाकयो बांदतले आनी आयज ते तळयेन ते वयते जो लोक आमी शिवरात्री येता सगळो भायलो जावं गांवचो बारा वळचो आनी ते तळयेन स्थान करता ते लोक आनी ते आमी घाणटी आतां अशी न्हांवची पडटली आनी अशें ह्यान फुडें जावचें न्हू आनी जी जमीन न्याय अडपून दवरला ती आमकां अशी मेळची म्हणून असो न्याय दिवचो आनी सगळे आतां भुरगे कामा धंद्याक वयतले आतां जी काम करपाक तिका घट्ट बरी अशी राखण दी सगळ्यांचें बरें कर आनी कळण्यान कर. आमी आतां देव तळेकार जो आमचो राखणदार आसा तेजे कडेन सांगणें केल्लें आसा की जे आमचे उसगांवची कमुनदाद जमीन आसा जो आमचे पयलींचे गांव आसले ते टोटल सगळ्यांनी जी कमुनदाद कमिटी आसा तेंच्यांनी भायल्या लोकांक विकून सगळे आमचे गांव सगळे कॅप्चर केल्लो आसा. जशें ह्या देवळाच्या फाटल्यान पळयता त्या जाग्यार हिल कटींग जाल्ली आसा. टोटल ह्या जर ही एरिया जर म्हटली जाल्यार 2 लाखाच्या पेक्षा चड स्क्वेअर मिटराची जमीन आसा ती टोटल तेंच्यांनी प्लॉट करून विकले आनी आमच्या गांवच्या लोकांक म्हणून तेंच्यांनी कांय दवरली ना. तिस्कार तेंच्यांनी नगरां करून विकली. हजारांनी तेंच्यांनी वोट बँक केली आयज तेंची. गोंयभर जर पळयता जाल्यार क्रायम रेट वाडत आसा. इन फ्युचरान उजगांवानूय वाडटलो कित्याक जशें उजगांवान जर पळयता जाल्यार आयज जे रूम्स काडला जे इल्लिगल तेंच्यांनी कन्स्ट्रक्शन केल्लें आयज सगळे भायले लोकूच येवन रावला आनी ज्या जाग्यार तेंच्यांनी इल्लिगल केल्लें आसा तो आमचो पयलींचो गांव ज्या जाग्यार आमचे गावडे लोक
सगळे आमचे पयलींचे जे पुर्वज असले थंय सगळे रावताले. कांय कारणाक लागून थंयसरल्यान दुसऱ्या गांवा कडेन गेले आनी आयज आमचे देवस्पणां ते ह्याच जाग्यार आसा. वर्सान वर्स आमी देवस्पण करता ह्या जाग्यार. ती जागा सुद्दां तेंच्यांनी हडप केली. आयज आमकां देवस्पणाक वयतलो जाल्यार थंय त्रास करता. म्हणजे इतली तेंची हुकूमशाही आनी दादागिरी चल्ला ती खंय ना खंय तरी बंद जावपाक जाय. पंचायत सेक्रेटरी, पंच, सरपंच आनी पंच मेंबरा कडेन तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन तांकां इल्लिगल नोटीस या ते स्टॉप नोटीस बेगीन काडपाक जाय. आनी जर काडली ना, आयज जवळ जवळ 200-300 लोक हांगासर जमलेले आसा. तेचे 3000 लोक जावपाक टायम लागचो ना. आनी इफ सपोज द गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी जर हेजेर एक्शन घेना, आमकां एकूच रात पुराय सगळे हांगासर डेमोलिश करपाक. लॉ एंड ऑर्डर जर आमकां हातीन घेवचें न्हू अशें तुमकां दिसता जाल्यार बेगींतल्या बेगीन तुमी तेजेर स्टे ऑर्डर हाडची. की हांगा जितले आतां मायग्रंट रावता ते फाल्यां हांगासर घरा बांदले जाल्यार आमकां आतां सदांच विशय आसा की उदकाचो प्रॉब्लेम जावं शकता ह्यान फुडें. तशेंच आतां जितले हांगासर रातचे बार आसा त्या बारार जितले आवटसायडर येता हांगासरल्यान जेन्ना आमी ट्रॅव्हलिंग करता ते पिवन रातचे हांगासर वाटेर आसता. सो जेन्ना कितें आतां गाडी घेवन गेलो जाल्यार तुका फाल्यां ते समज बाय चान्स ते पिवन गाडयेर पडले जाल्यार आमी जे कोण हांगासर लोकल आहा पळय ते त्रासान पडूंक शकता. सो जशी हांगासर रातची मनमानी चलता पिवन ती आमकां हांगासर स्टॉप करपाक जाय. कित्याक आमकां आवटसायडर नाका. तुमी आख्ख्या गोंयांत पळयता की आवटसायडरांची कशी मस्ती चल्ला हांगासर आनी ते कशे हांगासर येवन आपली मनमानी करता. खंयच्याच लेखकाक पयले इनाम दिवंक नाशिल्ल्यान ज्युरीन घेतिल्ल्या निर्णयाक लागून आपूण दुख्खी जाला अशें सांगून युगांक नायक हाणें दुसरें इनाम घेवपाक न्हयकार दिलो. कला अकादमीच्या तर्काचेर युगांकान खर नाराजी उक्तायल्या. कला अकादमीच्या 50व्या कोंकणी नाट्य सर्तीचो निकाल सोमारा जाहीर जालो. पूण लेखन श्रेणीत परीक्षकांनी पयले इनाम आडावन फकत दुसरे आनी तिसरे इनाम जाहीर केले. पयले इनामाक कोण पात्र थारूंक ना म्हण ते जाहीरूच करूंक ना. हो निकाल जाहीर करतकच दुसरे दिसा लेखक युगांक नायकान निकालाचेर खर आक्षेप घेतलो. सर्तीच्या प्रमाण हे पयल्या इनामा वयल्यान थारता. लेखन विभागात खेरीज पयले इनाम दिनासतना दुसरे इनाम दिवप हे खंयच्या कॉमन सेन्साच्या तत्वाक भायर आयता. असल्यानी कसलेच प्रमाण प्रस्थापीत जायना वा क्रमवारी थारना. हो एका कलाकृतीची ताच्या अभिव्यक्तीचो अवमान थारता आनी असो नियम कला अकादमीच्या नेमावळीत खेरीतपणान सापडना अशें युगांक सांगता. देखून कला अकादमीच्या अध्यक्षान ह्या प्रकारात लक्ष घालचे अशी मागणी करत तांणी कला अकादमीच्या अध्यक्षाक पत्र बरयलां. 50वी कोंकणी नाट्य स्पर्धा जाली ताचो निकाल जेन्ना आयलो तेन्ना बाकीचे सगळे निकाल जाले तातूंत केन्नाच कोणें जजीसांची कलेक्टीव विजडम केन्ना क्वेश्चन करूं ना. पूण जेन्ना हाची नाट्य संहितेच्या लेखना खातीर ती प्रायज दिवपाची जी परंपरा आसा, परंपरा आनी रूल तातूंत आसा. तातूंत रूल बूक सांगता की 2 प्रायजां ताका मेळटा. तरी कला अकादमी म्हणटा की कितली प्रायजां दिवपाची हे ते निर्णय राखून दवरतलो. पूण पयले प्रायज दिनासतना दुसरे प्रायज जर दिता जाल्यार हातूंत कसलेच तरेचें प्रमाण ठरना, कसलेच तरेची क्रमवारी तयार जायना. पयली गजाल म्हणजे म्हाका दुसरें प्रायज मेळ्ळा जाल्यार पयलें कोणाक मेळना ते जाणून घेवपाचो म्हाका अधिकार आसपाक जाय. सो हे सगळें कांयच करिनासतना अशें जर एक खंयची संस्था म्हणजे गोंयची प्रिमियर संस्था करता जाल्यार त्या लेखकाच्या अभिव्यक्तीचो तो अपमान ठरता, ताज्या पीस ऑफ आर्टाचो तो अपमान ठरता. आनी एज अ कोंकणी लेखक म्हणून, एज अ लेखक म्हणून हांवें हो निर्णय हे इनाम स्विकारूं ना. ओके सर, आमी जर पळयलें जाल्यार दर वर्सा दिता अशें इनाम काय ह्याच वर्सा दिलेले आनी कला अकादमीन अशें कित्या खातीर केलें? पयली गजाल म्हणटा ती इनाम दिवपाची परंपरा आसा. मागीर ते एकूच इनाम दिता काय 2 इनाम दिता. बट हे पयलेच फावटी जालां की पयले इनाम दिनासतना दुसरें इनाम दिलां. जाल्यार कला अकादमीन कित्याक केलां हें ते तांकांच विचारचें पडटलें. कला अकादमी म्हणटा की निकाला बाबतींत कसलेच तरेचो पत्रव्यवहार कला अकादमी करची ना. सो हे जर करिना जाल्यार हाजे स्वाभावीक निर्णय आसा की खंयच्याय सर्तकान ते इनाम परत दिवपाचें. पयली गजाल म्हाकाय खबर आसा एज अ रिस्पॉन्सिबल रायटर दीस इज अ प्रायज, दीस इज नॉट एन अवॉर्ड. बट अशे तरेचे जेन्ना अन्यायकारी आड मार्गांतल्यान, चोर मार्गांतल्यान जेन्ना अशे तरेचे कितें तरी पॉयंट प्रूव करपाक जेन्ना कोण लागता तेन्ना ताका त्याच पद्दतीन उत्तर दिवचें पडटलें. कोंकणी लेखक हो लेचे पेचे लेखक न्ही. रायटर फायटराची परंपरा आसा. कोंकणी लेखकान आयज जी नाट्य चळवळ जी कितें आसा तातूंत कोंकणी लेखकाचें मोठें कॉन्ट्रिब्युशन आसा.
सो दुसरी गजाल कला अकादमीन ही गजाल कित्या खातीर केली हें समजुपाक कांय मार्ग ना. हे आशिल्ले गोमंतक टुडे हे बुलेटीन. मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मस्त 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 मस्त. यूनिवर्सिटी मस्त, फ्यूचर जबरदस्त. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा, गुजरात. हांव गोमंतक वाचतां. गोमंतकाची आक्रमक भूमिका गोंयकारपण राखपा खातीर हाचे खातीरच गोमंतक वाचपाची गरज आहा. हांव वाचतां, तुमी बी वाचात. आमचो गोमंतक मराठी पेपर बरी सारकी